उचित वसती योजने जागेर परत संगत मेल्ले हम संजय या वेळार एक अपुरबायचे वातावरण हंगसर येताना आमकां कदाळी पळोवंक मेळटा. येदोळसो 7 कुटुंबां हंगसर वस्ती ताणी आरंभ केल्ली आसा. येदोळसो 9 जाणां भुरगीं हंगसर आसात आनी मुखल्या दिसांनी आनीक जायतीं कुटुंबां हांगासर येवचार आसात. 3 कुटुंबांची विसवण येदोळसो जाल्या आनी आज एका कुटुंबाक की हदंतरकारी आसा. भुरग्यांनी संजय राय अंगणांत खेळचें म्हणून आनी संगत मेळोवन हंगसर हर एक जाती जातीचे आसात, हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव ताणी उलोवचें भेदभाव म्हणलो कितेंच हांगासर दिसना. एकामेका कुमो करचें आनी एक अपुरबायेचें एक दृश्य ताज्या संगात आंगळ्या मदें पेटोवया. जायते संगतींत हांव आमकां ह्या समाजीक जायते शिकोवंक आसा. आनी हांगासर आमचें आज रिद्वी आसा, ताजो बर्थडे आज आमी आचरण करता. हें कार्य जाल्ल्यांच हांगा भुरग्यांक आज खेळ आमी म्हणून हाडल्यात. भाशण स्पर्धो, गायन स्पर्धो, डान्स स्पर्धो, तशेंच रिद्वीचो बर्थडे सेलेब्रेशन ह्या कार्याच्या उपरांत चलतले. तशें म्हणटना ह्या सोबीत कार्याक ह्या संजयक सगळ्या कार्याक जमो जाल्ल्या तुमकां सोमेस्तां हांगासर आशिल्ल्या निवासींक, ह्युमॅनिटी अभिमानींक, ट्रस्टींक हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. ह्युमॅनिटी संस्थान भोव एक दूरदृश्टी दवरून जायतीं सपनां पळोवन केल्लें येवजन हें जावन आसा उचिता वसती येवजन. येदोळ जी 7 कुटुंब हांगासर रावतात तांचे विंसवण आमी भोव चिंतून केल्ली आसा आनी आमकां तृप्ती आसा जोगत्या कुटुंबाक आमी विंसलां म्हणून. आज 8वें कुटुंब हांगासर आमी विंसलां. आयचे हे 8व्या घरची की हातांतर कार्यक्रम आमी कुटुंब विंसिल्लें आसा मनेस्तीन वंदना फेर्नांडीस मुळांत ती होन्नावार गांवची. ह्या कुटुंबा विशयांत विवरण कशें दिवचेंच म्हणून म्हाका कळना. मोटवेन हांवें सांगचें तर सगळें उक्त्यान म्हाका सांगूं की हांगासर साधना मनेस्तीन वंदना जल्मातानांस दुर्बळकाय तिणें पळयल्या तिच्या कुटुंबांत. ती 6व्या क्लासींत आसतनाच घरकामाक तिका दवरुल्लें, म्हणल्यार त्या दुबळीकाय धर्मान घरकामाक 6व्या क्लासींत आसतना रावचें पडलें. ते एक जाणां भयणीं ती तांकां भावनांत, ते एक जाणां भुरगीं आनी चेडवांस जाल्ल्यान ते कांय जाणांक उपरांत घरकामाक आवय बापायन दवरलें आसा. प्रस्तूत तिच्या आवय बापायनांत ती सरल्यांत आनी तेका जाणां भयणी तें काम करन तांचो फुडार दोग जाणांनी भयणींनी बांदिल्लो आसा. वंदनाची काणी सांगची जाल्यार ताच्या काजारी जिवितांत भोव एक व्हड मोस ताका जाल्लो आसा. ह्या विशीं पुलीस कंप्लेन केल्यारी दूर दिल्यारी तिचे लागीं बोल नातिल्ल्यान वा कोणासकत आसा तांचो आवाज ना आमी म्हणटा कितेंय न्याय तिका मेळिल्लो ना. तिच्या ह्या काजारी जिवितांत एकच चेडूं भुरगें तिका आनी तें पियुसीन तें आपलें शिकप करतें आसा. सिंगल पेरंट आमी म्हणटा मनसीन वंदनान ताका लांदता न्हू खुद्द काम करन कुली काम करून घे धाकटी धाकटी कामां करून घे ताका शिकयलां, ताका पोसलां, शिकप दिलां, एका बऱ्या फोंडाक पावय जाय म्हणली ताजी आशा आसा. प्रस्तूत वंदना आनी ताजें कुटुंब दुयेंसांक आतां बड्याच्या घरा तीं वस्ती करतां आसात. ताजी भलायकी प्रस्तूत इल्लीशी बरी ना. आमी चिंता ह्या बऱ्या वातावरणांत हांगासर त्या भलायकेचे समस्या ताजे परिहार जातले आनी कांय म्हणून एक बरें काम मेळ्ळ्यार हांगासून काम करून कांय उरोवणी करून हांगासर हे कुटुंबाक सकाळीं बरें लाबतलें अशें आशेवन आनी मुखले दीस ताजे हांगासर बऱ्यान तीं कुरसून दीत, खुशालेन आसून दीत, समाधानान जिवन दीत म्हणल्यार उद्देशान ह्युमॅनिटी संस्थेतर्फेन हांगासर आसच्या 8व्या घरची की हस्तांतर करूंक आमी हांगासर फुडें सरता. Happy birthday to you. Happy birthday.